नमस्कार, हांव विशांत नरहरी गांवकर 2017 वर्सा हुडाय ह्या गांवांक शिरोडा मतदारसंघाक गांवांतल्यान निवडून आयलो तेन्ना हांवें गोवा फॉरवर्ड पक्षाक रितसर प्रवेश केलो। कारण गोवा फॉरवर्ड पार्टी हो जो पक्ष आसा हो हांवें जाणून घेतलो। त्याच बरोबर जी पक्षाची आयडियोलॉजी आसा, विजय सरदेसाय जे आमचे लिडर आसा तांचें जें काम आसा, जें तेगेलें एडमिनिस्ट्रेशन आसा सगळें पळोवन हांवें तातूंत प्रवेश केलो। 2017 ह्या वर्सा सरपंच पदाची खुर्ची सांबाळ्ळी तेन्ना हांवें खुबशीं कामां जे गांवांक आमच्या जावनाशिल्लीं ती कामां पूर्ण करपाचो प्रयत्न केलो। त्याच बरोबर खुबश्या घरांनी लायट नाशिल्ली, खुबश्या घरांनी उदक नाशिल्लें, त्याच बरोबर खुबश्या गांवांनी बारीक बारीक ब्रिज जाय आशिल्ले, मसणी जाय आशिल्ल्यो, त्यो हांवें लोकांक दिवपाक प्रयत्न केले आनी हांव सफलय जालो। त्याच बरोबर खुबशीं कामां ह्या आमच्या गांवांक उर्वरीत आसात, पेंडींग आसात, ती कामां आयज हांवें मुद्दम करून आमच्या पंचायत क्षेत्रांक जावं पंचायती आमकां फंड कमी आशिल्ल्या कारणान खुबसो त्रास अनुभवता आनी ताका लागून लोकांच्या आग्रहाक लागून आमच्या मिसेसीक काजल गांवकर हेका आयज फुडें काडलां आनी ताच्या माध्यमांतल्यान ह्या गांवांक खुबशीं काम उरल्यां ती कंप्लीट करपाचे म्हाजे प्रयत्न आसतले। चल या फुडें।